Gajesh Gopal Naik is a traditional folk instrument seller from Fonda and is also well known as a young kirtan singer and artist of Gomantak. He has performed kirtans in many places across Goa, as well as in Maharashtra and Karnataka. To date, he has conducted over 1,000 kirtan programs. He is skilled in making gumats as well as repairing other folk instruments. He is now carrying forward the family tradition of folk instrument business, which has been in his family for the past 16 years. So Gajesh, म्हाका एक सांगा, घुमट सादोवपाची जी कला आसा ती तुमी कशी कितें आत्मसात केली? कोणा कडल्यान प्रशिक्षण बी घेतलां, कशें कितें? प्रशिक्षण म्हणल्यार पयलीं म्हाजे बाबा जे स्वर्गीय गोपाळ शिवा नायक हे पयलीं घुमट बी पयलीं सादयताले आनी ल्हानपणा पासून आमकां आमी बाबाक पळयत आयिल्ले आसा. सो ते बाबाचें काम करता आसतना आमी जे पळयताले तेच निरिक्षण करून करून आमी हे आतां तेंची परंपरा आमी मुखार व्हरपाचे प्रयत्न करता. ओके, आणि एक सादारणपणे ना म्हटल्यार ह्या परंपरेक तुमच्या घुमट सादोवपाची म्हणा, घुमट विकपाची म्हणा, कितली वर्सां जाली ह्या वेवसायान तुमी आसा? सादारण 16 वर्सां जाले आसतली. ओके, सो तुमच्या बाबा कडल्यान प्रेरणा घेवन तुमी हो धंदो करता. तर तुमचें जें दुकान आसा बोरये हांगासर, तर ह्या तुमच्या दुकानान कितें कितें अवेलेबल आसा, सांगा. तुमकां खबर आसा की आतां चवथ लागीं पावल्या आनी प्रत्येकाच्या घरान मोठ्या नेटान तयारी चाल मोठ्या मोठ्या नेटान तयारी चालू आसा. आनी चवथ म्हटली की घुमट आरती शिवाय आमची चवथ फुलना. आनी चवथ फुलोवपा खातीर श्रद्धा म्युजिकल हावस हे आमच्या शॉपाचेर घुमट म्हणा, शामेळ म्हणा, कासाळें म्हणा, हे सगळे वाद्य आमचे कडेन वेगळे वेगळे वरायटीन, वेगळे वेगळे सायजीन आमचे कडेन उपलब्ध आसा. ओके, कितें कितें वरायटी आसा आनी कशी कितें कॉस्ट आसा ती सांगा. शेमेळाची जी दर आसा ती सादारण 1200 रुपया मेरेन धरून ते 8000 मेरेन सुद्दां अशी अवेलेबल आसा. आनी घुमट जे आसा ते ल्हान भुरग्यां खातीर 500 रुपया पासून धरून ते सादारण 1200 रुपया मेरेन, 1500 रुपया मेरेन सुद्दां आमचे कडेन उपलब्ध आसा. ओके, सो चवथी खातीर लागपी जी आमची पारंपारीक वाद्यां आसा ती हांगासर आसा. तुमी ना म्हटलें जाल्यार 16 वर्सां जालीं फाटलीं ह्या धंद्यान आसा. सो हे धंद्या व्यतिरिक्त तुमी आनी कितें करता किंवा शेमेळाचे जे रिपेर वर्क आसा ते आमी घेता. प्लस घुमट साजोवपाचे आमी जे लोक हाडून दिता की बाबा आमकां घुमट साजोवन दी, सो ते आमी घुमट बांदपाचें काम आमी घेता. ओके, सो तुमचो कॉन्टॅक्ट नंबर सांगता मातसो? म्हाजो mobile number 8390176371. Okay. तुमी पळयतात गोंयकारपण, गोंयकारांचो गोंयकारा खातीर.